तर आमच्या गावात 2 जागृत देवस्थानां आसा, एक सातेरी देवस्थान आणि हे दत्तात्रय देवस्थान. कसले कोणाचे हे असल्यो आंगवणी जावं आनी कसले असले जाल्यार इच्छा परिपूर्ण जाता. हांगा सगळें सांगणे घातल्या उपरांत थंय तेच जाता. हांगा तेच सांगणे घातल्या उपरांत कामां जाता. आनी हांगासर आमकां आमची मॅडम पर्या मतदारसंघ संघाची आमदार तिने आमकां भरघोस अशें हे दिला, सपोर्ट केला. तिचे आमी खूब ऋणी आहात. आनी अशेंच तेन आमकां भुरग्यांक जावं सगळ्या हेका सहकार्य करचें इतकी म्हाजी इच्छा. परत हे जागो आमी तांकां जागो दिलोय मी म्हाजो आनी जागो दिवन तेंच्यांनी हांगा देवूळ बांदलें. आमी आमच्या मतीन ताका दिला आमी म्हाजो बरेपणा आनी तेंच्यांनी हे उत्सव हांगा केला. धानाचो तळ रावता कितली वर्सां जाली सुमार आता हे? एका वर्सा सारखी आता 40 जाली. आम्ही सुरुवात केल्ल्या 40 वर्सां म्हटल्यार 36 वर्सां देवूळ जालें. 36 वर्सां पयलीं हे करून 36 वर्सांनी देवूळ जालें. देवूळ जावन आता 8 वर्सां जालीं. त्याच्या पयलीं हांगा असो बारीक झोपडी आशिल्ली, मठ कसो. एम.डी. कुमार तो येयल्लो आनी आमकां म्हणलो की देवाचें दान करताले करा म्हणून. आनी आमी ती सुरवात केली. तेन्ना पयले सुरवातीक 5 लोक आशिल्ले. तशें मागीर मागीर वाडटा वाडटा हे सगळे म्हणजे 10-15 लोक जाले. तशी तशी प्रकृती वाडली. तेन्ना तेच्या उपरांत मागीर हांगा धोंड रावंक लागलो. तळ जालो. धोंडाचो तळ जालो. धोंडाचो तळ जालो. तळ जातकणे हांगा बारीकशी घुमटी बांदली. पयलीं आमी कोलवाची घोपटी बांदली. मागीर बारीकशी घुमटी जाली. घुमटी जाल्या उपरांत मागीर पत्रे घातले. पत्रे घातल्या उपरांत आमकां एमटी फंडाचो हॉल येयलो. हॉल बांदलो. हॉल बांदल्या उपरांत आमी म्हटलें देवूळ बांदुया. ती देवळाक सुरवात केली. देवळाक सुरवात केल्या उपरांत देवूळ 1.5 वर्सांनी पूर्ण जालें. 1.5 वर्सांनी आमी स्थापना केली. कशी तरी हे सगळे सहभागी जावन पालीचो गांव सगळो एक जावन स्थापना केली. आनी आतां बरेच भाशेन उत्सव चालू जाता. हेच्या फुडें आनी सुद्दां जातलो अशें आमकां विनंती आहा. कमिटीचे अध्यक्ष म्हणजे आमच्या आयज तक प्रोग्राम सगळ्या गांवांनी म्हणजे सगळ्या भुरग्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो असो हे करपाक वावरपाक हे सायडीन ते सायडीन खंय काम असं बारीक सारीक सगळ्यांक जातलो लागलेलो आसा. तेन्ना पयलीं आतां किर्तन आसा. किर्तन मागीर दनपारां 2 महाप्रसाद, मागीर पालखी उत्सव, मागीर भजन, मागीर रात्री 9 वाजता नाटक. स्वामी हांगा कितलेशे लोक येता म्हणजे सुमार हांगा महाप्रसादाक किंवा दर्शन घेवून? 6-7 हजार तरी येतात. आणि कितले वर्सां जाली पळय चालू आसा? 11. पयलीं बारीक आसलें न्हू, हे करून आतां देवूळ बांदलेलो 11 वर्सां सुमार जालें.